तुमकां सर्वांक आसलें आसा तशें ह्या कार्यक्रमाच्या आनी एक अवस्वराक आमी कापुचीन फ्राद हार्दिक स्वागत म्हणटा. आज आमी संवाद करचो उलोवचो विशय एक डेलिकेट विशय, सूक्ष्मयेचो विशय, पूण भोव महत्वाचो आनी गरजेचो. हो विशय जावन आसा वील बरोवचो, वील करचो. कन्नडांत आमी वैल म्हणटा, कोंकणींत इच्छापत्र म्हणटात, मरण शासन म्हणटात. तुमचे पैकी थोड्यांनी येदोळच वील बरयला आसतलो आनी थोड्यांक तुमच्या मोगाच्या एका व्यक्तीन वील बरयल्ल्या वरवीं फायदो जाला आसतलो. तर वील म्हळ्यार कितें, इच्छापत्र म्हळ्यार कितें, कोणें बरोवचो, कित्याक बरयचें, कशें बरोवंक जाय, हाचो फायदो कसलो, ही समजणी, ही जाणवाय वांटून घेवंक आमचे संगी आसा श्रीमती मर्लिन मार्टिस. श्रीमती मर्लिन मार्टिस वृत्तींत एडवोकेट, ती एक कावन्सिलर जावन आसा. प्रस्तुत डेव्हलपमेंट एज्युकेशन सोसायटी डीड्स मंगळूर हाची डिरेक्टर ती जावन आसा. SDM कॉलेजींत तिणें LLB केला. कावन्सिलिंगांत पोस्ट ग्रॅज्युएट डिप्लोमा ही पदवी तिणें आपणायल्या. सोशल वर्क हातून मास्टर्स तिचें जालां. एक एडवोकेट जावन, समाज सेवकी जावन कावन्सिलिंग ती करता. हिंसा, शोशण, निंदा वरवीं दैहीक आनी मानसीक रितीन वळवळच्या स्त्रियांक ती मजत दिता. कानून म्हणजे लीगल एज्युकेशन, पॅरालिगल ट्रेनिंग, लीगल क्लिनीक आनी लीगल एड असली सेवा गरजेवंत स्त्रियांक ती दिता. कर्नाटकाच्या दुसऱ्या जिल्ल्यांत कानुनाक संबंद जाल्लीं साबार कार्यक्रमां तिणें चलयल्यांत. एम्पावरमेंट ऑफ विमेन, महिಳೆಯರ सबलीकरण, तिचो एक व्हड हुस्को जावन आसा. कन्नडा, इंग्लीश, हिंदी आनी कोंकणींत सुडाल उलोवच्या श्रीमती मर्लिन मार्टिसाक आदलो कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री मान्य सिद्धरामय्या थावन अक्का महादेवी प्रशस्ती लाभल्या. श्रीमती मर्लिन मार्टिस, तुमकां आसलें आसा तशें ह्या कार्यक्रमाक, ह्या अवस्वराक आमी कापुचीन फ्राद हार्दिक स्वागत म्हणटा. थँक्यू फादर. देव बरें करूं तुमकां. म्हाका आपोवणें दिल्ल्याक आनी एक ह्या विशय, वील म्हणल्या विशयांत उलोवंक एक अवकाश दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं. आज आमी उलोवचो एक विशय भोव गरजेचो. तुमच्या बायोडेटांत हांवें एक शब्द वाचलो, संचलना म्हणून. संचलना म्हळ्यार कितें? तुमी आतां म्हजी परिचय करच्या वेळार सांगिल्ल्या बरी, आमी बायल मनशांक वट्टू काम करता. बायल मनशां थंय समाजांत चड गरज आशिल्ल्या बायल मनशां वट्टू आमी काम करता. खंयचीय जात कात आनीक हुद्दो पळयनासतना कोणाक कश्ट जाताल्यान तांच्या वट्टू काम करता. आनीक आमी एक धाकटें संस्थो आमचो. आमी कितले जाणांक वचून रीच जावंक साध्य आसा देखून आमी आमचें काम मल्टिप्लाय करच्या खातीर आमी ग्रूप तयार केला. सो तांकां आमी ट्रेनींग दिलां. ह्या ग्रुपाक एक बायल मनशां विशयांत ट्रेनींग करच्या ग्रुपाक आमी संचलना म्हणटा. दुसऱ्या जिल्ल्यांनी हो ग्रूप आसा. आनीक बायल मनशांचे विशय खंय येताना तांणी ह्या विशय उखलून लोकांक ट्रेनींग दिवचें, जेंडर ट्रेनींग दिवचें, विमेन एम्पावरमेंट विशयान ट्रेनींग दिवचें, कानुना विशयान ट्रेनींग दिवचें करनंत आसात. हो ग्रूप करना आसा. तांकां सपोर्ट सहकार आमी दिता. आनी एक तशेंच आमी एक आतां पॅरालिगल ट्रेनींग म्हणटा. अरे कानून तरबेतीदारರು कन्नडांत म्हणटा, या पूरक कानून तरबेतीदारರು म्हळ्यार गरजेचें आशिल्लें कानुना आतां एक घडीत घडल्यार तक्षण आमी कशें कालें करीचें ही माहीत लोकांक आसना. तशें जाल्यार बायल मनशांक एक घटनें घडल्यार तक्षण कालें करीचें हें गोत्त आसना. आनी मागीर आतांच्यान उत्तर प्रदेशाच्या घटनेन तुमी पळयल्यार 11 दिसा उपरांत मेडिकल एग्जामिनेशन करीचें कालें मेळटा, कांय मेळना.
तशें जाल्यार एक कानुनान एक अपराधाक शिक्षा मेळ्ळा अपराधीक शिक्षा मेळाचे जाल्यार एक कानुनान न्याय मेळाचे जाल्यार ताका फस्ट एक इल्लेशे दीस भारी इम्पॉर्टंट आसतात घटना जाल्या उपरांत त्या दाळा आमी केल्ल्या वयर मागीर तूं सुप्रीम कोर्टाक वच तूं मागीर खंयी वच पूण तुजे डिस्कशनाचे विशयी पयलें घालें जाता तें तशें जाल्यान ह्या रिती हे गॅप एक फील करच्या खातीर आमी ताणें सगळ्या थोड्या जिल्ल्यांनी हें काम करता हांव एक ग्रूप तयार केला आमी ताका पॅरालिटिकल फॅसिलिटेटर्स ग्रुपी म्हणटा हे दोनी ग्रूप आमी मुंदवरसून आसा हय संचालना एक ग्रूप आनी ह्या ग्रुपांत थोडी तरबेदर आसात आनी हाचे वरवीं समाजींत कोणाक गरजेवंतांक कसली कुमूक जायचे तर मजत जायचे प्रत्येक जावन स्त्रियांक ताचो फायदो जोडूंक संचालना ग्रूप आसा आयच्या दिसा आमी उलोवचो विशय वील तर वील म्हळ्यार कितें वील मरण शासन इत्यापत्र आमी काले म्हणटा तें म्हळ्यार एका व्यक्तीन आपूण जीव आसतना आपल्याक आस्ती विशयांत आपूण मेल्या उपरांत कितें ताचे आस्तींत कालें जायचें घडीत जायचें या तें कशी विलावरी जायचें म्हणून बरोवचें एक पत्र तें सिंपल एक पत्र ताका एक फॉर्मॅट आसा त्याच्या प्रकार ताणें बरोवचें एक पत्र तें जीव आसतना एका व्यक्तीन बरोवचें पूण जीव आसतना व्यक्ती जीव आसतना ताका कसलेंय मोल आसना व्यक्ती मरण पावल्या उपरांत ताका जीव येता तें एक कानूनबद्ध डॉक्युमेंट जावन परिवर्तन जाता सो ताका आमी वील म्हणटा आतां हो वील कोणें बरोवप येता कोणाक आस्त आसा कोणाक दुसऱ्यांक दिवंक काले म्हणी आसा तांणी सगळ्यांनी वील बरयचें आनी बरयचेंच आनी इतलीच प्राय म्हणून ना पयशे हांवें खाले म्हणी म्हाका आसा म्हणून आसल्यार हांवें वील बरयचें म्हळ्यार वील बरयल्ल्यान ताच्या विशयान स्पश्टताय आसता सगळ्यांक म्हळ्यार तें एक सिक्रेट डॉक्युमेंट तें एक कॉन्फिडेन्शियल डॉक्युमेंट तें खंयच्याय कोर्टान तें प्रोड्यूस कर म्हणूंक जायना हांव जीव आसतना म्हजो वील तें म्हजे कडेन आसचें डॉक्युमेंट पूण जीव आसतना बरोवचें मेल्या उपरांत कांय करूंक जायना एक ताका सिग्नेचर एक लायन ओडूंक जायना ओके आतां तो मिस्टेक्स आमी ती करेक्ट करूंक जायना तशें जाल्यार जीव आसतना करचो तो पूण तें वील कोणें बरयत म्हणल्यार फस्ट कोणें प्रॉपर्टी आसाचें काले म्हळ्यार आमी दुसऱ्यांक काले दिवचें न्ही तो दिवंक आमचे कडेन आसाचें तो प्रॉपर्टी आसाचें ती प्रॉपर्टी आस्त आतां आस्त काले म्हूण हांवें तुमकां सांगचें पडटा पयलें ह्या विलांत आस्त तुका मुवेबल आसूंक पुरो इमुवेबल आसूंक पुरो मुवेबल म्हळ्यार म्हजे कडेन आसचें तें भांगार शेअर म्युच्युअल फंड्स बँकांत आसले पयशे फिक्स डेपॉझीट हे पुरा मुवेबल आसात आमी पडना घरांत आसलो सामान फर्निचर तांबे तामान आदल्या कालार आसता हें पुरा मुवेबल इमुवेबल म्हळ्यार आस्त म्हळ्यार कालें इमुवेबल प्रॉपर्टी म्हळ्यार जमीन ओके तोट जागो बिल्डिंगां फ्लॅट अपार्टमेंट्स तें पुरा भुमीक लागून आसचें जाल्यार आमी ताका इमुवेबल म्हणटा आतां एक तोट आसा तोटान तुका भात आसा कितें म्हणसर भात लुवोन आंगी तितू म्हणसर तें इमुवेबल भात लुवोन तक्षण तें मुवेबल जालें तशें सो तें ट्रान्सफर तशें जाल्यार तें तशें जाल्यार आस्ती विशयान मात हे वील आमी बरयत आतां नोवेंत आतां म्हळ्यार आतां इंटलेक्च्युअल प्रॉपर्टी रायट्स आसा इ बुक्स आसात आनीक आतां जाल्यार आनीकी ह्यो विशय आनीकी एक मुखारसून थिंकिंगाक पडाचे जाल्लो विशय ओके तशें जाल्यार वर्च्युअल एसेट्स आतां आमचे कडेन आसा फिल्म्स केला कोणें म्हणी तें पुराय एसेट्सान पदांगडली स्टोरीज बरयल्यो बुक्स बरयल्ले हे पुरा आसा बुक्स फिजिकल बरयल्यार तुका इमुवेबल प्रॉपर्टीन मुवेबल प्रॉपर्टीन जायले पूण तुज्यान इ बुक्स ओके या तुवें रिसर्च करून थोडें बरोवन लाय तें पुरा तुज्या वर्च्युअल प्रॉपर्टीन आसा हाचे विशयान आतां स्पश्टता ना ओके पूण ती आसती ती इन्क्लुडेड आस्त आसल्यान आनी ती आस्त कोणाक दिवंक मोन आसा तर त्या व्यक्तीन वील करयेत म्हणून तुवें सांगलें कितले रितीचे वील आसात करयेत मात न्हय फादर करीजे ओके वील कानुना प्रकार आमी दोन रितीचे वील म्हणटा एक प्रिविलेज्ड वील एक अनप्रिविलेज्ड वील प्रिविलेज्ड वील म्हळ्यार कोण झुजाक येतात आर्मींत नेवींत तांकां आतां ते पिडेस्त जाले काले म्हणजे वॉरान वचून हें जालें तांकां फूल वील बरोवन फॉर्मेटा साक्षीत घाणून सायन करूंक आनी पुरसत ना जावंक बरो
त्या मरणाच्या गणिताच्या वेळार ताणें ताच्या साक्षी नासल्याक ओरली सांगलां ना म्हाका अलेल्या आसतांगा आसा अल्या पावाजेती म्हणून ओके तो ताका साक्षी ताका सांगतल्याक साक्षी आसूंक पुरो पूण ते ओरल विल्लाक आमी प्रिविलेज्ड विल्ल म्हणटा ते सगळ्यां की न्ही त्या टायमार मात त्या टायमार सांगलें उतार ते वील जावन परिवर्तन जाता पूण तो वांसात जाल्यार मागीर ताणें वील करचें त्या दीस सांगलें ओरल उरना ओके तो वांसात जाल्यार ताका अवकाश आसल्यार ताणें वील केलें पूण तो मरण पावत जाल्यार ताणें सांगिल्लें तें बरोवण्यान नातिल्लें ओरली आशिल्लें आनीक ताका साक्षी फामा हें नासलें ताका आमी वील म्हूण कोर्ट परिगणन करता पूण तांकां मात आतां वील करीजे म्हळें तुवें आनी खंडीत करीजे आनी थोडे एक दोन रितीचे वील आसात म्हणून तुवें सांगलें वील करची गरज आसा गी या असो महत्व कसलो हांवें सांगचें जाल्यार वील करची महत्व वील करची गरज सगळ्यांक आसा कोणाक कडेन आसता कोणाक कडेन कसलेय मणयेक आसूंक पुरो तें कोणाक वसाचें मागीर आमच्या नंतर आमच्या मोगाच्यांनी झगडें करून पडून वचो जाल्यार वील आमी जाय बरयचें पडटा स्पश्ट बरयचें पडटा एक दुसरें मुस्त कुटुंबांनी आतां सडावत हांव बायल मनशाचो काम करतना म्हाका मुस्त घटने येतात कितें म्हणल्यार घरच्या बायल मनशांक गोतूच आसा ना खंय आसता म्हणून कळ्ळें रीण आसा की खंयच्या बँकांत अकावंट आसा कितले पयशे आसात कसलेंत गोत आसना ओके मागीर ताणी आनी येवन म्हाका इतलें रीण आसा म्हाका तुज्या गोवान रीण हांवें रीण दिलां या तशें दिल्ले मनीस आनी दिल्यार रोगत रावतात पूण तांणी तांकां जिवपाकी आसल्यार येवन विचारतात तो तले गडबड त्या टायमार इमोशनली अपसेट आसल्या टायमार समा कॉन्शियसली डिसिशन काडूच्या टायमार वीक आसल्यार तूं मस्त जाणां मिसयूज करचें आसा ओके कालें करचें तें दाळा म्हणून ताज्या आमच्या मोगाच्यांनी कश्ट नज आमच्या नंतर म्हूण आमकां मन आसल्यार आमी वील करी जेता पडटा मागीर थोड्यांक भुरगीं मायनर आसात भुरग्यांक कोण पळयता गी नांगी म्हणलें कन्सर्न आसूंक पुरो या एक डिजेबल भुरगीं आसूंक पुरो या चॅलेंज मेंटली चॅलेंज्ड भुरगीं आसूंक पुरो हांचे खातीर आमी स्पेशल वेवस्था करचें पडटा सो त्या दाळा आमी वील स्पेशली वील करचें पडटा वील ना आमी ट्रस्ट करून करयात वील बरोवन एक ट्रस्ट करयात आमच्या नंतर म्हजी प्रॉपर्टीक सो एंड सो ट्रस्टी ताचें बेनिफीट म्हज्या भुरग्यांक वचाचें या म्हज्या बायलेक वचाचें ज्या बायल बेड रिडन आसा तिका पळोवंक कोणी जायचें तशें पुरा तशें जाल्यार तें पुरा महत्व दवरल्यार महत्व मतीन दवरल्यार आमकां स्पश्ट कळटा की आमी वील बरय जाता आमी आमच्या मनशाचो मोग करता जाल्यार तो आमी दाखयचें आनी आमकां कोणी म्हणी वील कर म्हळ्यार हे वेरी डेलिकेट विशय कळ्ळें न्ही आमी कोणें आमकां तूं वील कर म्हणल्यार त्या क्षण आमकां बरें जायना आयकूंक अरे आमकां म्हाका मरोंक लागता गी म्हणून जाता बायलेनी सांगूंक जायना भुरग्यांनी सांगूंक जायना पूण आमीच अर्थ करून काण घेवचें पडटा सो क्वेश्चन अर्थ करचें आमच्या समजोणेनी आमी अर्थ करून घेवचें पडटा हे एक आमी करीचें म्हणून ओके मागीर एक स्पश्ट रितीन करचें पडटा तें हांव तुका वील कशें करचें सांगता खंयचेय एम्बिग्विटी आसूं नजो कित्याक म्हळ्यार मागीर आमी ना थंय विवर्सूंक आमी अशें म्हणलें अशें म्हणून तशें जाल्यार न्हू तो सो हे सिग्निफिकन्स तूं आतां मंगळूरच्या कोर्टांत येशी जाल्यार मस्तू गटाने आसात क्रिस्तांवचे मस्तू केसी तांतू आसात वील क्वेश्चन केल्लो या वील नासतना वील ना जाल्यार फादर मागीर आमच्या प्रॉपर्टीक इंडियन सक्सेशन क्रिस्तांव इंडियन सक्सेशन एक्ट एप्लाय जाता या दुसऱ्यांक दुसरे रिलिजियस एक्ट एप्लाय जाता कित्याक म्हळ्यार प्रॉपर्टी इनहेरिटन्स ते एक पर्सनल लॉ अंडर पर्सनल लॉ आसा तांदळां ते दुसरे रिलिजियस पिपलाक दुसरे एप्लाय जाता सो आतां आमच्यांत क्रिस्तांवांत एका दादल्या मनशा कडेन एका व्यक्ती कडेन आस्त आसा जाल्यार आतां ताका भुरगीं आसल्यार ते विलावण ताचे वांटे एकल्याक भुरगीं ना जाल्यार विलावण एकल्याक तशें पुरो आसा कानुनांत एक पिटी कानून जाता म्हळ्यार भुरगीं ना म्हण जाल्यार बायलेक अर्दो वांटो उरलो अर्दो वांटो कोणागीय कुटुंबाच्यान वेचे चान्स आसा कोणागीय कुटुंबाच्यांत तुका वळख नासल्यांकी वशेत कळ्ळें भाऊ भयणी आनी ना जाल्यार कोणागीय डिस्टंट रिलेटिव्ह असलें पुरो गुत्तोळ तुका
नाका जाल्यार तुवें करचें पडटा आनी दुसरें कानुनान ती नातले विशय आसात लायक क्रिस्तांवांक आवयक आनी बापायक कानुनान प्रॉपर्टी ना म्हळ्यार एका व्यक्तीची प्रॉपर्टी बायलेक आनी भुरग्यांक ओके पक्कन एक व्यक्ती एक 40-50चेर सरलो जाल्यार ताचे आवय बापाय जीव आसा जाल्यार ताका कोणें पळोवचें तांकां कोणें वेलावरी करचें कानुनान ताका उतर ना काय ना ओके सो अहल्या पूर एम्बिग्युटीन सफर जावच्या बदला एक प्रॉपर्टी आसा एक आसा जाल्यार आमी एक वील करचो मुख्य जावंक करता वील करचें भोव गरजेचें आनी हाचें इम्पॉर्टन्स भोव सोंप्या उतरांनी तुमी विवरसिलें आतां एकल्यान वील केलो आनी त्या वील केल्ल्या व्यक्तीक एक लीगल टर्म एक लीगल नांव आसा गे वय अले विलांत सुमार आसात व्यक्ती एक हांवें प्रॉपर्टी विशयन सांगलें तुमकां इमेबल मोबायल म्हण तशेंच वील करच्या व्यक्तीक टेस्टेटर म्हणटात मागीर विलाची विलावरी करूंक आमी एकल्याक नेमक करया तातूंत ताका एग्जिक्युटर म्हणटात तें कोणें करचें आनी वील बरयतना करचें पडटा युजली ते आतां पक्कन कोर्टाक वचचें ते वील सबमीट करचें पक्कन तेलें म्हटल्यार एग्जिक्युटराक एक रोल आसा युजली प्रॅक्टीस केलें म्हणना कोण आसा वील आसो तांकांत एक एग्जिक्युटर करचें ना जाल्यार परख्या मनशाक केल्या ताका बेनिफीट ना तो कित्याक ताचें काम करूंक येता देखून युजली एका बेनिफिशरीक एग्जिक्युटर जावन नेमक करचें ते जाल्यार ताणें पुरा तें सेटल करचें पळय ताची जबाबदारी येता ताका एग्जिक्युटर्स म्हण आसतात ते वडल एकपटी एक डेलिकेट विशय म्हळें मस्त सूक्ष्म असो विशय आतां तुज्या अनुभवा प्रमाणे सादारण आतां लोक एक वील बरयता गी या ती एक सवय ती एक पद्दती आमच्या समाजींत आसा गी तसली एक वील बरयतात केदाळा म्हळ्यार मागीर लास्ट बेड रिडन जाल्ल्या टायमार त्या दाळा समा वर्ड्स येनात समा उडास उरना समा सांगूंक जायना त्या दाळा एक घरच्यांनी कोणाक आपूण हाडून वील बरोवंक लावचो आनी पुरो आसा ओके पूण हांवें सांगचें कालें म्हळ्यार आमकां केदाळा मरण येता पूण आमकां केदाळे गुर्तुना आमकां सांगून आमी यंग मरतांगी ओल्ड मरतांगी आमकां गुर्तुना तशें जाल्ल्यान आमी एक आतां एक आमी FD काडून गेल्यार आमी एक नॉमिनी दवरिचें की ओके ते मागीर आमी नॉमिनी दवरिचें म्हणून सांगूंक जायना तें करिचें तशेंच आमी एक वेवस्था एक आमचे कडेन कालें आसा म्हळ्या उपरांत आमी तेचो एक वील करून दवरिचें कित्याक म्हळ्यार वील तूं कितलेय पिडी बदलियेत ओके जीव आसतना तूं कितलेय पिडी वील बदलूंक तुका अवकाश आसा ताका कांय मोल ना ओके मोल आसचें ताचें व्हॅल्यू येवचें मेल्या उपरांत ओके आनी तुवें बरोवन दवरल्यार तो तुका बदलूं तुवें बदलियेत कांय तुका तोंदरे ना या ताका कोडिसील म्हणटात ओके कोडिसील म्हण ताका एक रिजॉयंडर बरोवचें हांवें तो केल्लो तातूंत अलेले अंश घाले आतां हांवें आस्त काण गेली पयलीं हांवें विकली ते दाडा तातूंत येना सो कोडिसिलांत हांवें तें घालचें इथे हांवें विकल्या म्हज्या घरचे खातीर सो ते ना तातूंत म्हणून तशें ते कोडिसील घालून दवरयात वील बरोवचें भोव म्हत्वाचें गरजेचें आनी इम्पॉर्टंट म्हूण तुवें सांगलें आतां एका विलांत आठ आपूण आसचे भोव प्रमुख संगतीक आसले एक 3-4 विशय एका विलांत आसाचे अशेंत फॉर्मॅट आसाचे म्हणून ना विलाक पूण फस्ट ताच्या पॅराग्राफान आपूण कोण कालें म्हणून आमी विवरसीचे दुसरें आपूण हो वील करूंक मानसीक स्वास्थ आसता म्हणून इम्पॉर्टंट एक वील करूंक की हांवें वील करतना करेक्ट म्हज्या फूल कॉन्शियसनेसान हांवें करीचें म्हाका समाक गोत्त आसा जें हांव कालें करता म्हणून ओके ताच्यातल्यान हांव एक अस्वस्थ असल्या टायमार मानसीक अस्वस्थ असल्यार त्या व्यक्तीक वील करूंक जायना ओके या मायनर व्यक्तीक वील करूंक जायना ओके ते बारी इम्पॉर्टंट तो तशें जाल्ल्यान त्या फस्ट पॅराग्राफांत हांव मानसीक स्वस्थ आसून फूल कॉन्शियसनेसांत म्हज्या प्रॉपर्टी विशयांत हांव वील करूंक इच्छा करता म्हणून एक फस्ट एक पॅराग्राफान ते आमी बरयचे कोणाचो फोर्स नासतना कोणाचें इन्फ्लुएन्स नासतना म्हज्यात कुशेन संत कुशेन फूल कॉन्शियसनेसान एक पिटी कालें घेतात त्या टायमार डॉक्टर सर्टिफिकेटी अटॅच करतात
वचून वय, हाडून वय. वय तुजे फिजिशियन कोण आसता वय. फॅमिली फिजिशियन ताच्या घरना एक सर्टिफिकेट डेट त्याच डेट घालून करतात ते इम्पॉर्टंट आसता ओके तें एक दुसरें प्रॉपर्टी कली खंयची काडलें केदळा तें हांवें ताचें सोर्स केलें तें पुरा विवरसून आसाचें आतां बँक अकावंट जाल्यार बँक अकावंट खंयच्या बँकांनी आसा ओके ताचे नंबर मागीर सोदून वचून आनी परत कशें जाता देखून तें एक तें मागीर शेअर्स जाल्यार केल्ले खंयच्यान ओके ताचे डिटेल्स घाले या तुवें तुका ज्वेलरी जाल्यार केल्ली घालें पुरो आसा ते तशें पुराय एक डिटेल्स आसा जे मागीर खंय जावन तुका आयिल्ली म्हणून आतां प्रॉपर्टी जाल्यार सर्वे नंबर म्हजी प्रॉपर्टी उरलालची म्हणून न्ही ओके उरलाल सांगया परंत बरो उरलालत तें तशें न्ही ते सर्वे नंबर सो एंड सो म्हाका म्हज्या बापायतावन आयिल्ली हांवें स्वंत कुशन काण गेल्ली काले ओके या म्हाका लँड रिफॉर्म जावन न्हू हांवें डेक्लरेशन दिवन म्हाका म्हज्या नांवाक जाल्ली तुका सोर्स केलें ओके तशें जावन ती प्रॉपर्टी हांव हें आसा ती प्रॉपर्टी ज्या विशयान तर तो प्रॉपर्टीचे डिटेल्स एक बरयचे इमुवेबल प्रॉपर्टी मुवेबल प्रॉपर्टी आनी पुरो आसा ताचें एक विवरण एक जायचें मागीर तिसऱ्या पॅराग्राफान तर हर एक काणयेन हांव कोणाक कालें दिता म्हणून आनी ताणें दिताना हांव फुल्ल ताचें पावर दिता गे या लिमिटेड दिता गे म्हणी जायचें लायक वस्तुपटी आपूण तें अनुभव घुसूंक तांकां दिता मागीर ताच्या उपरांत तांकां वचाचें तशें पुरो दितात ओके तशें जाल्ल्यान ते कंडिशनल दिताय गे या फूल दिताय गे म्हणून ते स्पश्ट आसाचें वस्तुपटी कोर्टान केस ह्या विशयाचेर आसा हांव म्हजी पुरो प्रॉपर्टी फुल्ल म्हज्या बायलेक दिता म्हणून बरो न्हू मागीर ती प्रॉपर्टी उरल्या उपरांत तितली पुताक दिता म्हळ्यार ते मागीर पुतांनी आवय कोर्टाक वचचें पडटा ओके लढाई जावन फुल्ल दिता म्हळ्या उपरांत फुल्ल दिल्यार न्हय ते मागीर तिणें फुल्ल तिका मेळ्ळ्या उपरांत तिणें कालें करयत तिणें वील करून भुरग्यांक दिवयत तिणें विकयत तिणें कालें करयत तशें जाल्ल्यान स्पश्ट कोणाक कालें स्पश्ट दिता स्पश्ट ओनरशीप ट्रान्सफर करता गे कालें गे म्हणून तांतूं थर्ड पॅराग्राफान बरयचें पक्कन मायनर भुरगीं आसल्यार ताका गार्डियन कोणी म्हणी बरयचें तांतूं ओके वय आतां आवय आतां नॅचरल गार्डियन ओके या बापाय नॅचरल गार्डियन ओके पक्कन आवय बापाय सरल्यार तो नॅचरल गार्डियन कोण म्हणून पूण ते नॅचरल गार्डियनांत ही मुवेबल प्रॉपर्टी मॅनेज करयत मुवेबल प्रॉपर्टी ताणें मायनराच्या बिहाफ मॅनेज करचें जाल्यार कोर्टांत न्हू परमिशन हाडिचें पडटा गार्डियन म्हणून सो तें पुरो आसा पूण आनी बरयतना ह्या विशयान स्पश्ट आसाचें पडटा मागीर लास्ट अंतू ताणें विटनेसीस पुरो जाल्या उपरांत हांवें हे वील ह्या तारीखेर बरयला आनीक ह्या विल्लाक सो एंड सो म्हज्या मुखार हांवें सायन घालतना सो एंड सो मनशांनी म्हाका विटनेसीस आसात म्हूण जाय तें ते विटनेसीस बार इम्पॉर्टंट 2 विटनेस गरजेचे आनी दोगांच्या की चड आसल्यार व्हडली पूण 2 आसा जत्त विटनेस आनी ते विटनेस कोण म्हणी स्पश्ट जायचे ओके मागीर तांचे डिटेल्स तांकां तांणी कालें बरोवंक आसा म्हळ्यार हांवें हो व्यक्ती विल्लाक सायन घालतना हांवें पळयला म्हूण तांणी साक्षी घालची ताणें तांतूं कालें आसा म्हूण साक्षांक हांकां कोणाक विटनेसांक गुत्तासाचें म्हणून ना सांगाचें म्हणूय ना ओके ओके पूण ताणें सायन घालतना हांवें पळयलां म्हणून दोगी विटनेसांनी वट्टू सायन घालीचें म्हणून ना पूण हर एकानी सायन घालतना पळयलां म्हूण जायचें ओके आनी हर एका पेजीक सायन घालीचें कित्याक एक पेज कोणें काडून मागीर रिप्लेस करयात ओके आनी साक्षीनी सायन करतानाय खंयच्याय मुलान न्हय ते डॉक्युमेंटाक आमी सायन केलां म्हूण समज स्पश्ट जायचें तांतूं डॉक्युमेंटाक सायन करतना आमी कशें डॉक्युमेंट एंडाक आमी सायन करता न्हय गे या रेका पेजीक आमी एंडाक सायन करता खंयय मुलांनी सायन करन दॅट इज इंटेंडेड सिग्नेचर म्हणूंक जायना सो इट शूड लूक एज दो द डॉक्युमेंट हॅज बीन सायन्ड तशें सो तें बार इम्पॉर्टंट सो ह्यो सगळो विलांत आसा जे तारीख आसा जे खंयच्या जाग्यार केल्लो म्हण आसा जे हांव पूण कोण म्हण आसा जे कली प्रॉपर्टी म्हण आसा जे हांवें कोणाक दिला म्हण आसा जे थोड्यो संगती स्पश्ट जावन त्या डॉक्युमेंटांत आसूंक जाय आनी वील बरोवच्या त्या व्यक्तीची एक मानसीक भलायकी ती बरी आसूंक जाय म्हणून तुवें सांगलें आतां इतलें स्पश्ट जावन बरयल्या उपरांत ताचे तसो स्वतंत्र कोणाचें बळ नासतना तो एक वील करता आतां वील केल्या उपरांत ताका एक उपरांत खंय एक चीन ताप येतलें
हांवें येयल्ली ह्या विलान खंय बदलावण हाडिजे म्हणून एक ताका चिंता पेता म्हूण चिंतया आतां तेय त्या विलांत ताणें ती दोन बदलावण करियत गी आनी नाका हांव दुसरेंच आनी एक वील करता म्हणून हो रद्द करन या रिवोक करन आनी एक बरो येवत की दोन्ही करियत ताणें पयलोसो वील हांवें वील सुरू करतना हांव म्हजो पयलोसो वील करलो ह्या रिती केल्लो हांव आतां रिवोक करता आनी फ्रेश करता म्हूण बरयत या हांवें येदो म्हणसर केल्ले पुराय वील हांव रिवोक करना वो फ्रेश वील करता म्हूण बरयत सो रिवोक केदाळाय करियत आतां सिच्युएशन चेंज जावन येता व्यक्ती एक पयले 1000 जायना म्हणलो 1000 जावंक पुरो एक 40-50 जाताना 1000 जावंक जाल्यार म्हाका वील बदलीचें म्हूण बरोवंक पुरो या म्हाका ताका एक भुरगें जावंक पुरो एडिशनल वील केल्या उपरांत तेदाळा ताका वील करचें म्हणून बघता ह्या आपणाचें भुरगें या कोणी देवादीन जावंक पुरो कोणाक हांवें वील केला तांणी देवादीन जावंक पुरो सरलोंक पुरो तशें जाल्यार सिच्युएशन चेंज जाता ना वील चेंज करियत कांय तांतूं तंद्रे पराना या व्यक्तीक भुरग्यांनी पळोवंक वचना भायर घाले ओके तेदाळा त्या व्यक्ती आपूण एक आश्रमाक वेता म्हणटा ताणें तेदाळा तो आश्रमाक बरोवन दिवचो चॅरिटीक बरोवन दिवचें तशें करियत ओके आतां सिनियर सिटीजन एक्ट आसा सिनियर सिटीजन एक्टियान तूं म्हत्वाचें एक हें करता एक आपूण वील केला वील येना तांतूं कित्याक म्हळ्यार जीव आसतना जावची गजाल न्ही भुरग्यांनी जबरदस्ती आवय बापाय कडची आस्त काणयो न्हू तांकां भायर घाल्यार सिनियर सिटीजन एसी कोर्टान व्याज घालून फाटीं येवचें करियत तर सिच्युएशन बदल जाता वील मात जीव व्यक्ती सरल्या उपरांत जीव जावचो तेदा पयलें ताका जीव ना आतां ही चेंज करियत ती रिवोक करियत आनी थोडे बदलावण हाडयत आतां पयले साक्ष दिल्ले आसात आतां तांणी तेच साक्षीदार जायचे की या दुसऱ्यांनी करियत कोणाय करियत कोणेय दुसऱ्यांक साक्षी करियत नवो वील म्हळ्यार नवेंत डॉक्युमेंट तें पयल्याच्या डॉक्युमेंटाक ना ओके ते नवेंत डॉक्युमेंटाक नवेंत साक्षी जावेत मस्त म्हाताऱ्यांक आनी परत साक्षी काण घेवन मागीर फाल्यां वील कोर्टांत चॅलेंज करतना हे व्यक्ती ना आसूंक पुरो ओके ते जाणां कशें जाता बिकॉज वील क्वेश्चन केल्यार कोणें कोर्ट ऑफ लॉ आनी साक्ष दिवचें पडटा आनी साक्ष दिवचें येवन कोर्टान वय म्हज्या मुखार सांगिल्लें तो समा आसलो ताणें फूल कॉन्शियसनेसान वील केला म्हणून ओके तशें जाल्ल्यान ते केशें यंगर व्यक्ती कोण तुका फाल्यां कोर्टान साक्ष दिवंक तयार आसा थल्यांक आमी साक्षीक आपयचें वील करतना साक्ष जायचे त्या साक्षीदारांची दस्खत जायचे हें पुरा सकड एक सांगता घालतना हें लिगल डॉक्युमेंट हो वील कितलो वॅलीड एक व्यक्ती मरण पावल्या उपरांत तो एक इट इज एन एब्सोल्यूट वॅलीड डॉक्युमेंट त्या आदाराच्या वयर म्हाका कोर्टान आस्ती मेळोवंक पुरो ओके तशें जाल्यार इट्स अ वॅलीड डॉक्युमेंट कोर्टांत ते उरता साक्ष जावन उरता ओके तशें जाल्ल्यान इट हॅज तुजें सेल डीड तुजें दुसरें डॉक्युमेंट आसल्यार बरी हेय एक वॅल्युएबल डॉक्युमेंट ओके तशें जाल्ल्यान तें समा करून बरयचें क्लॅरिटी ताका इम्पॉर्टंट आसा जे क्लियर ना तुलो वील तुका वॅलीड आसना साक्ष ना तुलो वील वॅलीड आसना ओके ಒಟ್ಟಾರೆ ಬರयल्लो म्हजे नंतर म्हजे हांव आसतना तो तोमासाक दिता म्हळ्यार तो तोमास कोण ओके कंसो काले म्हाका ताका संबंद काले तशें पुरा एक एम्बिग्युटी आसलो वील वॅलीड जायना मागीर क्लियर इंटेंशनूय तातूंत बरयचें पडटा ओके या हांव कित्या एक वस्तू ताका दिता म्हजे एस्पिरेशन्स कळ्ळे ते तातूंत क्लॅरिटी आसा विलांत मिस्टेक्स आसल्यार ते इनवॅलीड जायना ओके मिस्टेक्स आसल्यार इनवॅलीड जायना पूण इसेन्शियल इनग्रेडियंट्सान मिस्टेक्स आसूं नजो लायक हांवें रॉंग सर्वे नंबर बरयला जाल्यार त्या जाल्यार प्रॉपर्टी ती रॉंग जाली ओके तशें जाल्यार इसेन्शियल इनग्रेडियंट्सान मिस्टेक्स आसूं नजो बाय क्लॅरिकल एरर केले आसात जाल्यार दॅट इज इरेलिवंट साक्ष जायचे साक्षीदार जायचे आतां साक्ष म्हणटना आतां वील बरयता ताचे थोडे बेनिफिशियरीज म्हणून आसात कोणाक फायदो ह्या आस्तितावन ह्या म्हणजे दुडू आसा तो कोणाक वसाजे आवयक गी दुयेक गी भुरग्यांक गी नातरांक गी कोणायकी जावन दी पूण बेनिफिशियरी म्हूण आसात पळय तांणी साक्ष जावन दस्खत करियत गी ना बेनिफिशियरीजांनी साक्ष जावंक ना तांणी टोटल साक्षीदारां बारी टोटली इंडिपेंडंट व्यक्ती जायचे तांकां हातूंत कांय लाभ असो नसो
तांकां तुमकां लाभ आसल्यार तांणी लाभाच्या उद्देशांत साक्स घाला म्हणून जाता या इन्फ्लुएन्स केला म्हणून जाता तशें जाल्यार बिलकूल तांतून ते इनवॅलीड जाता तांकां तांणी दिल्यार ओके सायन सिग्नेचर. आतां थोडे साक्षीदार आसात दस्खत घालतात तांणी मिसयूज करचेक साध्यता आसता गे. मिसयूज म्हळ्यार कोर्टाक साक्षीक आपयल्यार ताज्या वेळार हांवें साक्स घालूंकूच ना म्हाका गोतूच ना ओके हें घालें डॉक्युमेंट म्हणून तशें करनिल्ले प्रॉब्लेम खरें येता. त्याच वेळार तुजें सिग्नेचर व्हेरिफिकेशन या तशें पुरा तें पुरा जाय पडटा ओके. ताणें सांगलें म्हणल्यार इनवॅलीड जायचें म्हणून ना मनशान कित्याक म्हळ्यार एका पार्टीच्या इन्फ्लुएन्सांत हें करयात त्या वेळार सिग्नेचर व्हेरिफिकेशन आनी काडलें पुरा करून मागीर तो प्रूव करचें एक मस्त लेंथी प्रोसिजर जाता या ताच्या की मस्त लोक रजिस्टर करूंक हें करतात वील रजिस्टर करयात. रजिस्ट्रेशन म्हळ्यार तूं वील करताय त्या तो विलान साक्षीदारा मुखांतर साक्षीक काणयोन सब रजिस्ट्रार ऑफिसा वचून ताका कांय पयशे पडनात तशें जाल्यार तें सिंपल ओके. थंय वचून थंय ताच्या मुखार सायन करून वील रजिस्टर करचो थंय ताका रजिस्ट्रेशन म्हणटात. आतां रजिस्टर केल्लो वील बदली येता ओके ताका एक्स्ट्रा मोल येना रजिस्ट्रेशन केल्ल्यान पूण अले पुरा हे कन्फ्युजन करूंक जायना रजिस्ट्रारा मुखार सायन केल्ल्यान आनीक तो केल्लो म्हणून ताच्या प्रूफ रजिस्ट्रीयंत एक आसता पळय कॉपी तशें जाल्ल्यान ते मस्त जाण घेपटी वील रजिस्टर करता सब रजिस्ट्रार ऑफिसान पूण ताका बेटर वॅल्यू म्हणून ना पूण एक स्थिरायत येता ताका तितल्यान. साक्ष जायचे साक्षीदार जायचे विटनेस जायचे तर विटनेस कोणे जावयेत. विटनेस मायनरांनी विटनेस जावंक जायना मानसीक अस्वस्थ आसलेल्या व्यक्तींनी विटनेस जावंक जायना. सो जाल्यार हें इम्पॉर्टंट आसा एक दोन ओके मानसीक अस्वस्थ आसूं नजो आनीक मायनर आसूं नजो भुरग्यांनी. सो ह्या दोन विशय सोडल्यार उरल्यांनी विटनेस जावयात. पूण प्रॅक्टिकल सायडीन पळयतना एवढो सांगल्या प्रकार मनीस तुका एक समघट्ट मनीस जायचे ताणें मागीर मसर एक इंटिग्रिटी आसलो मनीस आसल्यार या व्यक्ती आसल्यार बायल मनीस जावयात दादलो मनीस जावयात तांणी फाल्यां तुज्या तुवें काल सांगलां तें वय म्हणचे जाल्ल्या व्यक्तीन तुवें आयकेकान गेल्यार बरें. ह्या कानुना प्रकार हे दोन विशय आसात. आतां फ्लॅटांची आस्त एक आस्त जावंक पुरो एक फ्लॅट दोगांच्या नांवार आसता दकल्याक त्या दळा कोणें वील बरोवचो. आतां घोवाच्या नांवार आसता बायलेच्या नांवार आसा म्हूण चिंतया एक फ्लॅट या एक जागो एक एस्टेट खंयचेय जावंक पुरो त्या दळा कोणें वील बरोवचो. एक्चुली तळ्या विशयाक वील बरोवन वचो कित्याक म्हळ्यार ऑटोमॅटिकली आनेका व्यक्तीक फूल ओनरशीप येता ओके फूल ओनरशीप येता. तशें जाल्यार त्या दळा तें मॅटर कोर्टाक वचून हाच्यो वांटो आनी कोणाक वेसो तळ्या बराक नुस्तें गोंदळ जावन आसता मागीर. तशें जाल्यार दोनकाच्या नांवार आसल्यार एकल्याच्या नंतर आनीक वचचें म्हूण जालें पळय पळय. आतां इतले तें एक दुसरें तुजें इल्लीगल वेल्थ कांय आसा जाल्यार ताकाय वील बरोवन वचो. पूण बरयतात की ते लीगल करना आनी पुरो बरयतात लिगल म्हूण कोण बरयता तशें पुरो बरोवन तशें जाल्यार तें पुरो मतींत दवरचें पडटा. आतां वील बरयतना मस्त संगती एकल्यान मतीन दवरूंक आसा. आतां इतलें पुरो जाल्या उपरांत कोणें एकल्यान तो वील तें इच्छापत्र एक कोर्टांत चॅलेंज करयत गे. सुमारपटी चॅलेंज करतात ओके सुमारपटी चॅलेंज करतात. म्हज्या अनुभवांतूच आमकां आयिल्ल्या 2-3 केसींनी हांवें पुताक दिवना एक तोंड्यानांतल्या दुयेक दिलें सगळी आस्त म्हणजे एक 5 सेंट्स जागो आनी एक घर. सो त्या पुतान चॅलेंज केलें कोर्टान ओके पुरा विटनेसांनी येवन सांगलें पुराय हें जालें पूण तें केस मस्त मुखार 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 वेताली. तशें जाल्ल्यान ती बायल मनीस म्हणून हांव इल्लें कॉम्प्रोमायज करता इल्लें म्हज्या भावाक दिता ओके म्हळ्यार तिका इकून थंय फ्लॅटाक वचत जालें तिकाय भलायकी पाड जावन आसली.
त्या दाळा तेणें तशें केलें सो ते वकील सांगून दिवचें आसा तुका मेळना पूण मोठ लिगल प्रोसेस आमी मुखार मुखार व्हरया त्या तिका पुरो जाता ताका पुरो जाता तुका इल्लेशें घालें म्हणून मेळटा तांतून तांतूं म्हाका इल्लो वांटो दी म्हणून तशें पुरो इल्लें आसता तशें इनडायरेक्ट लिगली तशें पुरो करतात ओके मुस्तुपटी चॅलेंज करतात कांय तोंदरे ना जाल्यार वेलांत म्हाका दिवना म्हणून हें जावन आसता वय आनीक आमच्यांत एक कालें करतात म्हळ्यार चेडवांक दिनात वस्तू कडेन चेरक्यांक मात दितात एक एक पटी चेडवांची नांवांय आसनात विलान ओके तें जाल्यार चेडवां भुरग्यांनी चॅलेंज करचें ओके आसता गजाळे म्हाका म्हजो वांटो दिवना हें म्हाका मेळोना म्हणून चॅलेंज देखून एक आमी आतां समाज बदलला आतां चेडवां भुरग्यांक वांटो आसा जाल्यार आमचें कालें आसा आमी तें समान रितीन वांटो करचें ओके तशें तें परत चिंताप आमी दवरचें आनी म्हजें पर्सनल ओपिनियन कालें म्हळ्यार भुरग्यां कडेन एक आमी वस्तू गूट दवरन वचो म्हणून वस्तू गूट दवरन भुरग्यांक तावन बायले तावन फॅमिली तावन आमकां कालें आसा तें हायड केल्यार मागीर थर्ड व्यक्तीन तें गावचें तशें जाल्ल्यान आमी इल्लेशें भुरग्यां कडेन चर्चे करन तांचे समजून आमी तांणी सांगलें बरें ऐकाचें म्हणून हांव पूण तांकां एक अवेर आसाचें तांणी ओके एक एक पटी एक भुरगे तिकेशे दुबळो आसता पूत दुबळो या दुबळे आसता एक दुया पूत तिकेशे श्रीमंतार आसता बरें शिकपाक तांकां मेळटा तेच दाळा तुवें डिस्कस केल्यार भुरगीं ते सांगतात बापा म्हाका नाका म्हजे नंतर ताकाच आसून ताका चड कश्ट आसात तूं म्हाका दिनाका पूण तशें जाल्यार तांकांय आपणा कडेन विचारलां म्हणलें जाल्यार तो मोग काळजी उरता कुटुंबांत सो आमी एक वील करतना एक कानुनाच्या विशयी न्हय हांवें म्हणचें पूण एक कन्सर्न आमचे भितर आसाचें आनीक एक हे सांगनासतना गुठान दवरून वील करचो न्हय वील दाखयचें म्हणना पूण एटलिस्ट ते इश्यू भुरग्यांक कांच्या मतीन कालें आसा म्हणलें इल्लें चर्चे करचें पडटा तांकांय सांगता कडेन उलयचें पडटा तें एक पर्सनल व्यू म्हजें पूण दुसऱ्यान लिगली व्यू न्हय तें आतां एकल्या कडेन आस्त आसा दुडू आसा पूण तो वील करनासतना एक मरण पावता तर ते मुखार कशें इत्यार्थ जाता आतां भुरगीं आसात कोणी आसूं दीत ते मुखार कशें इत्यार्थ जाता हां म्हळ्यार प्रॉपर्टी इनहेरिटन्स आमच्या देशांत इज अ पर्सनल लॉ जाल्ल्यान आमकां हर एकल्या की आमच्या धर्मा प्रकार कानून आसात कशें प्रॉपर्टी वचचें म्हणून आमकां क्रिस्तांवांक इंडियन सक्सेशन एक्ट आसा ओके हिंदूवांक हिंदू सक्सेशन एक्ट आसा या तांचे मिताक्षरी ओल्ड लॉ आसा मुस्लिमांक तांच्यांत लॉ आसा आतां मुस्लिमांक हो वील लागू जायना हिंदूवांक हो वील लागू जायना तांकां दुसऱ्यांत आसा ओके तांच्या एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टीक तांणी वील करूंक जायना ते तांच्या कुटुंबाचें कोणाक परवा वचचें तांकांच वचचें तें ओके मुस्लिमांक एक पार्ट मात तांणी कोणाक दिवेर उरलें तांच्या कानुना प्रकारच वचचें तशें क्रिस्तांवांक हो वील लागू जाता आनीक कॉन्शियसली कोण दुसरी आमकां हो जाय म्हणटात तांणी वील करयात तशें जाल्ल्यान पक्कन वील करनातल्यार ह्या कानुना प्रकार आमचें डिस्पोजिशन जाता ओके आतां आमकां क्रिस्तांवांक एक आस्त आसा जाल्यार 1/3 बायलेक वेता या गोवाक वेता उरलें 2/3 भुरग्यांक वांटे जावन वेता तशें पूण त्या दाळा तुवें हें करचें पडटा कालें इनहेरिटन्साक तुवें लायफ सर्टिफिकेट करचें पडटा सक्सेशन सर्टिफिकेट करचें पडटा हाका तुवें मस्त जावचें पडटा इल्लें ओके म्हजे सक्सेसर कोण म्हणून दाखोवंक तांणी ह्या व्यक्तीचे सक्सेसर आमी म्हण दाखोवंक सर्टिफिकेट्स करचें पडटा कोर्टांत न्हू तालुका ऑफिसांत न्हू तशें पुरो करचें पडटा तशें जाल्यार ताका इल्लेशें कश्ट पडटात देखून वील केल्यार बरो म्हणून एक मागीर थोडें गुत्तूच आसना जावंक पुरो वक्तीन खंय पयशे आसात खंय डेपॉजीट आसा खंय एक एग्रीमेंट करून प्रॉपर्टी हें केल्या फुल सेटलमेंट जावना पूण एग्रीमेंट केलां खंय मॉर्गेज करून दवरलां खंय जाल्यार पुरो इश्यूज आसतना ते हातूं आसल्यार सुलाभ जाता कुटुंबाक सुलाभ जाता हांवें इल्लें विला विशयांत इल्लें वाचलें तातूंत एक प्रोबेट म्हणून एक शब्द येता प्रोबेट म्हळ्यार कितें ओके प्रोबेट म्हळ्यार आमी केलो वील बरयला
ताका आमच्या मरणा नंतर कोर्टाक घालून ताका एक कोर्टाचें एक डेक्लरेशन वॅलीड म्हणून एक डेक्लरेशन ओके ॲक्च्युली हें प्रोबेट म्हूण करीचें म्हणून क्रिस्तांवांच्या कानुनाक मात आसलें संबंद जाल्ल्या कानुनाक मात दुसऱ्यांक प्रोबेट वील केल्या तक्षण तो वॅलीड आसलो ॲक्च्युली हेंय प्रोबेट करची गरज ना म्हणून तें आतां सुप्रीम कोर्टाचें रुलींग आसा क्लॅरिफायसान 2005 कितें एक सुप्रीम कोर्टांत केस घालून ताचें जजमेंट आयलां ताचे प्रकार प्रोबेट क्रिस्तांवांनी प्रोबेट करचें म्हणून ना दुसऱ्यांक कितें लागू जाता तेंत हय या नाजाल्यार आमी एक वील ऑटोमॅटिकली वील जावन नांव बदलनातलें आतां कशें म्हळ्यार तूं वील आसल्यार ताची एक सर्टिफायड कॉपी दवर न्हू तुका विलांत कोणाची नांवां हे आरटीसी दवरल्यार तुका ऑटोमॅटिकली ह्या विला प्रकार आरटीसीची नांवां येता आरटीसीचेर नांवां येतात कोणाचें नांव आसलें ताच्या बदलाक ताच्या नव्याची नांवां येतात सो आरटीसी ऑटोमॅटिकली चेंज जाता ओके तें जालें इल्लें सुलाब जाता म्हणून नाजाल्यार पयलें मागीर ताका कोर्टाक पयशे बांद तें पुरो आसलें एस्टेट ड्युटी बांद आनी काल्यां पुरो बांदूंक आनी पुरो आसलें तें इल्लें सुलाब जालां आतां तें प्रोबेट नासतना वील हांवेंच एक सेल्फ जावन बरोवं की बरोवं कितले ह्या 3-4 हांवें स्टेप्स सांगले हांवें ते स्टेप्स म्हाका बरोवंक जाल्यार हांवें वील बरोयत बरोवंक कोणाक जाता ताणींच स्वंत बरयत ॲक्च्युली वकिलां मुखार चडावत वील करतात वकिलांक हेच्या पयलीं हांवें म्हजो एक वील बरयचें तो ताणें दिल्यार प्रकार तूं आनी चड उणें कालें आसा तो वकील सामांकरन तांच्या लँग्वेजान पयशे घालयत पूण ना जाल्यार थंय वचून ताका ओरुली सांगून ताणें बरोवच्या बदला एक बरोवन म्हणजे इतल्याक आसल्यार मागीर वकीला गरनांत बरयचें म्हणून ना तो आमी बदलिता जाल्यार घडये बेश्टें पयशे करसूचें काडल्याक आमी बरोवन आमी सिग्नेचर घालून 2 विटनेसांक घालून आमी दवरयत मागीर आनी एक विशय जाता प्रॉपर्टी दुसऱ्या देशांत आसल्यार आतां कालें करचें प्रॉपर्टी सो ॲक्च्युली वील असो कानून त्या देशाच्या कानुना प्रकार दुसरो आसा ओके तशें जाल्यार तुका आतां लंडनान आसता आसल्यार थंयचो लॉ एप्लाय जाता हांगासर न्हय ओके तशें जाल्यार खंय प्रॉपर्टी आसा इमूवेबल प्रॉपर्टी आसा त्या प्रॉपर्टी प्रकार ते विलावरी जायचे ओके वील बरयचें आनी मुवेबल प्रॉपर्टी आसल्यार तूं खंयचो तुजें डॉमिसायल खंयचें तुजें ओरिजीन खंयचें थंयचें कानून त्या कानुना प्रकार तुका तूं आतां गल्फा आसलोय गल्फांत तुवें भांगर हाडलें तें मुवेबल प्रॉपर्टी न्ही तूं आतां मँगलोरचो जाल्यार मँगलोर आमच्या कानुना प्रकार तुवें विलावरी करयत ओके तें मुवेबल प्रॉपर्टी पूण तुवें लंडनांत एक फ्लॅट काणयलां जाल्यार त्या थंयच्या ब्रिटीश कानुना प्रकार तें विलावरी जायचें सो हें डिफरन्स आमी अर्थकान घेवचें पडटा विलांत ऑर्गन डोनेशना विशयान मेन्शन करियत गी हे अंगदान म्हणटा आमी ह्या म्हजें मरण अशें जायजें तशें तर तशें काही मेन्शन केल्यार तें मुखार कशें एग्जिक्यूट जाता हां वय तुवें बरयत बरोवनच्यान कांय येना पूण तें एग्जिक्यूट जावचें कश्टाचें कित्याक म्हळ्यार आतां तूं मरण पावलें तूं खंय वचून मरण पावलें कोणाक तूं कळ्ळें न्ही आतां ह्या कोवीड टायमार मरण आमकां अशें म्हाका मरण जायचें म्हळ्यार तुज्या घरच्यांक बॉडीच मेळना आतां म्हणिल्लें दितात नाजाल्यार पयलें दिवंकूच दिनातलीं न्ही सो तें एनफोर्सेबल जायना बिकॉज तें दुसऱ्या विशयार हें करचें मागीर एक विश्वदान म्हणटात अंगदान म्हणटात विश्वदान करचें आसा पळय तें इतल्याच मिनटांनी आमी दिवचें आतां दोळे 6 आवर्सांनी दिवचे भितर दिवचे या इतल्या प्रायाच्यांनी मात दिवचे ओके तितल्या बरोबर तशें पुरो आसता न्ही हार्ट दिवचें जाल्यार ब्रेन डेड व्यक्तींनी मात दिवचे तशें पुरो आसा पळय तें पुरो तुमी मेन्शन करयत पूण एनफोर्सेबल जायना तें आनी ताका दुसऱ्यो रूल आसात दुसरे फॉर्मॅट्स आसात आतां म्हजे बॉडीत आस्पत्रेक दिवचे म्हूण आसल्यार ताका आमी ताका अफिडेवीट ताका एप्लिकेशन तें पुरो आसा ताच्या प्रकार हांवें बरयचें पडटा सपरेटली आनीक म्हज्या घरच्यांनी सायन करचें ताका कोण म्हणजे एक पटी आमी मेल्या उपरांत ती जीव आमचो न्ही तो मागीर आमी बॉडी म्हणटात आमी मागीर नांवां आपयनात दॅट इज ओन्ली अ बॉडी सो ती बॉडी आमचे कोण वारेसुदार आसात तांचे प्रॉपर्टी तांणी वचचें ओके प्रॉपर्टी म्हणना हांव पूण तांकां संबंद जाल्ले विशय ते
सो तांणी ताका सिग्नेचर घालचें पडटा ताका आनी विरोधकारी येता तांणी दिनासराव येता तशें पुरो ओके मागीर एनफोर्स करूंक कोण आसा ओके तशें जाल्यार तुजें विश तुवें बरें येता तातूंत तुका कांय येना पूण एनफोर्स करूंक जावचें ना आतां निमाणें तुज्या अनुभवा प्रमाणे हे व्हील जावंक पुरो या विमेन एम्पावरमेंट जावंक पुरो खंयचो एक विशय काणयेन आमकां सगळ्यांक एक संदेश कितें म्हळ्यार कानून खंयी बुकांत आसा कडलेकाई म्हणटात पळय ओके कब्बिणाद ते न्हय म्हणून आमी अर्थ करीचे एक्चुअली आमी करचेंत तें आमच्या कामा मुखांतर आमी कानून अर्थ करून काणगेया ते आमकां सामान यें जाल्यार ते बदलावण जाय जाल्यार बदलावणी खातीर आमी काम करीचें आमकां हें न्हय ओल्ड जाला या तो लॉ इज डिस्क्रिमिनेटरी म्हण जाल्यार ताचे खातीर आमी काम करचें लॉ आमी यूज करचें तो बुकांत आसल्यार आमकां प्रेजंटपण जायना खंयच्याय लाभाक जायना ओके आतां व्हीला विशयान गोतू जाय व्हील करीचें आमी तातूंत आमकां लाभाक आसता तशें करून हांवें म्हजो संदेश तातूंत कानून जाणा जाया कानून उपयोग करा आतां धाडला मुस्तू आमचे संकश्ट पर्यार आमी घुस्मळ गोंदोन काणयना आमी म्हणून मागीर आमकां कश्ट जायना म्हणून तितलें होच आमचो संदेश व्हील इच्छापत्र मरण शासन वयलो अशा विशयांत थोड्यो संगती आमकां कळीत जाल्यो आनी आमी समजल्या एका व्यक्तीन व्हील करचें भोव गरजेचें आनी केल्यार सबार संगतीक आमच्या जिवितांत एक परिहार आसा सबार संगती सबार समस्या आस्तीचे जावं दी दुडवासो जावं दी एक इत्यार्थ जाता म्हणलो एक संदेश आयच्या दिसा श्रीमती मर्लिन मार्टिस हिणें दिला श्रीमती मर्लिन मार्टिस तुमकां देव बरें करूं थँक्यू फादर अवकाश दिल्ल्याक तुमकांय देव बरें करूं